प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा। आयज शुक्रार आयचे शुअर्तमान जावन आसा माकूचो 3रो विस्फोर वोड 13 ते 19 पर्यंत। मार्क चॅप्टर 3 वर्सेस 13 to 19। आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया। आणि दोंगरार चोडून जेजून आपणाक जाय तांकांच आपणाशी आपयले आणि ते ताचेशी गेले आणि आपणा बरोबर आसचे पासत आणि प्रवचन करून तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाणांक नेमले आणि ताणें तांकां आपोस्तल म्हणले आणि देंवचार काडूंकूय ताणें तांकां पदवी दिली। म्हणटच नेमलेले 12 जाण ते हे शिमाव हाका पेद्रू म्हूण जेजून नांव घालें, झेबेदावाचे पुता जाकोबाक आणि जाकोबाच्या भावाक जुआंक बोअनेग्रेस म्हणगे कडकोड्याचे पूत म्हूण नांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्थोलोमेव, माथेव, थॉमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तादेव, क्रांतिकार सिमाव आणि ताजो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत। प्रितीच्या भाव भयणीनो आयज जे शुअर्तमान आमी आतांच वाचला तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजू आपल्या 12 आपोस्तलांक वेंचून काडटा आनी देवाचें उतर आमकां सांगता की जेजून आख्खी रात आपल्या बापाशी मागणें करून सारली आनी तेजे उपरांत ताणें आपल्या 12 आपोस्तलांक वेंचून काडले। भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू कसलो थाराव घेतालो ओ कितें करूंक सोदतालो तो आपल्या बापाशी मागणें करून आपल्या बापाशी आपलो सोमून घोट धरून सदां काल तेन्ना सकाळींचो दुसऱ्यांक आदार करतालो, तांकां शिकयतालो, तांकां पेकोणी दितालो, मिलाग्री करतालो। म्हणटच आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी वाचता की जेजून आपल्या 12 आपोस्तलांक वेंचून काडले, अशेंच ताणें वेंचून काडूंक ना। ताच्या मनान येयलें म्हाका हो बरो दिसता, हो बरो शिकयता, हो बरो म्हाका ताजो स्वभाव बरो आहा, हें चिंतून जेजून आपल्या शिसांक आनी आपोस्तलांक वेंचून काडूंक ना। कित्याक भाव भयणीनो ह्या 12 आपोस्तलां मदें एक घात घेवपी आसलो, ताजें नांव जावन आसा जुदास इस्कारियोत। म्हणटच जेन्ना जेजून आख्खी रात सारली आनी जुदासाकूय वेंचून काडलो आनी जुदास आतां ताजो घात घेवपाक आसलो आनी ताणें घात घेतलो जेजूचो, तर भाव भयणीनो हें कित्याक घडलें? देवान जुदास इस्कारियोताक आपलो आपोस्त म्हणून कित्याक वेंचून काडलो? देव जाणो की हो मनीस आतां जेजूचो घात करतलो म्हणून, तो देव, आनी तरी तो जुदास इस्कारियोताक वेंचून काडटा। कित्याक भाव भयणीनो देवान आमकां एक एकल्याक आमची खोशी दिल्या, फ्री वील दिला। म्हणजे तो वयताना आमकां सांगिना अशें कर तशें कर, तो फकत आमकां मोगान आमकां सांगता म्हज्या फाटल्यान येयात, म्हजें उतर पाळात, पूण तो आमकां अशें जबरदस्ती करून म्हणना तुमी करूंकूच जाय ना तर तुमकां मार पडटलो, तुमकां पेट पडटलो अशें म्हणिना। म्हणटच भाव भयणीनो देव जुदास इस्कारियोत जाणो आसुनूय तो आतां जुदास इस्कारियोताक वेंचून काडटा आनी त्या 12 आपोस्तलांक वेंचून काडटा तेजे मदें जुदास इस्कारियोत आहा जो घात घेता जेजूचो। आनी आतां जेजून ताका कित्याक काय वेंचून काडलो? भाव भयणीनो देवाचें उतर म्हणटा देव जावन आसा मोग, गॉड इज लव। म्हणटच जेन्ना देवाक कितें देव जाणो कितें देवान जुदास इस्कारियोताक रोचलो, एक एकल्या मनशाक रोचलो, कित्याक रोचलो? मोगा खातीर रोचलो। देव जावन आसा मोग आनी जें देव कोत्ता तो मोगान कोत्ता, पूण तो आमकां आमची खोशी करपाक दिता। म्हणजे तो आमकां सांगिना की ताच्याच फाटल्यान येवंक जाय, पूण तो आमकां म्हणटा तुमी म्हज्या फाटल्यान येशात जाल्यार हांव तुमकां एक सासणीक जिवी दितां, हांव तुमकां स्वर्ग उक्तो करतां, हांव तुमकां ह्या संवसारांत सगळें बरें दितां। पूण भाव भयणीनो जुदास इस्कारियोताक पदवीची आशा आसली, ताका दुडवांची आशा आसली आनी ह्या दुडवांक लागून आनी ताची ती पदवी जी जाल्ली संवसाराची पदवी आसली म्हणून तो आतां जेजूचो घात करता।
आणि भाव भयणीनो, आमी आतां ह्या संवसारान जियेता, आमी आमच्या दुस्मनाचो मोग करता. जो कोण आमकां बरो करता आमी ताका बरें करता. कोण म्हाका कितें वायट म्हणीत जाल्यार हांव ताका नाकारता, हांव ताका पयस दवरता. कित्याक आमी ह्या आमच्या मनशाच्या सैमान आमी फकत मोग करता जो आमचो मोग करता. कोण आमकां व्हडलो लाग करता, वा कोण आमकां जेवण दिता, कोण आमकां आपयता, तांचेच लाग आमी करता, ताकाच आमी तांच्या फाटल्यान धांवता. पूण भाव भयणीनो, जेजून आपल्या दुस्मनाचो पासून मोग केलो. जेजू जाणो आसलो की हो घात करपाचो आहलो म्हणून, पूण ताणें ताचे पांय धुवले, जुदासाचे पांय धुवले, ज्या भाशेन ताणें 12 आपोस्तलांचे पांय धुवले आनी ताका त्या निमाणें जेवण केलें. जुदास जो ताचो घात करचो आसलो, जेजू जाणो आसलो, ताका सांगलेलें जेजून, तूं कितें कोत्ताय तें हांव जाणो. आनी तरी सुद्दां जेजून जुदासाचे पांय धुले, आपल्या दुस्मनाचे पांय धुले. आयज भाव भयणीनो, आमी सगळीं आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणटा, आमी म्हणटा आमी मरतकूच स्वर्गार वेतले. जो कोण क्रिस्तांव हांव मरत जाल्यार ती सगळीं स्वर्गार वेतात. देखून आमी सगळीं स्वर्गार वेतलीं. पूण आमी आमकांच फटयता. ह्या संवसारान जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता, आमचो दुस्मनाचो पासून मोग करता, आमच्या दुस्मनाक आमी बक्षिता, तांकां बरें करता, तेन्ना खरीपणी आमी जेजूचे पाटलावदार जाता, आमी देवाची भुरगीं जाता. ना तर भाव भयणीनो, कोणें म्हाका बरें केलें हांव ताका बरें करता, कोणें म्हाका वायट केलें हांव ताका वायट करता. आमच्यान अशे भाशेन क्रिस्तांव जावंक जायना. हे क्रिस्तांव न्हय, पूण जो कोण आपल्या दुस्मनाचो पासून मोग करता तो खरेपणी जेजूचो पाटलावदार, तो खरेपणी पवित्र आत्म्याच्या आदारान जो मोग देवान आमकां आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमचे भितर ओतयला, तोच मोग आमच्या पेल्याक दिवंक जाता, आमच्या दुस्मनांक पासून दिवंक जाता. तर आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन ज्या भाशेन जेजून आपल्या शिसांचो सगळ्या संवसाराचो मोग केलो, आयज आमकां देवान जेजूचेर भावार दवरून आपलो पवित्र आत्मो दिला. आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आमचे भितर आपलो मेर नासलेलो मोग ओतयला. ह्याच मोगा वरवीं आमच्यान एकामेकाचो मोग करूंक जाता. आमी एकामेकाचो मोग करया, आमचो दुस्मनाचो पासून मोग करया. आनी खरेपणी हें जें देवाचें राज आहा, जेजूचें राज आहा, तें फुडें व्हरपाक, वाडोवपाक आयजच्यान आमी मोगान सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयतां.